A suspected bike theft turned deadly at Newry as a mob of 20 to 25 people chased down and cornered a man believed to be around 30, beating him mercilessly with kicks and punches. Rushed to South Goa District Hospital, he was declared brought dead. Maina Kurtorim police have arrested 3 accused so far, with more teams hunting the rest. Here's Ramesh Naik Raut with more. आज आमी सध्या मायना कुर्तरी पुलीस स्टेशनार आसात आणि मायना कुर्तरी पुलिसांनी एक मर्डर केस रजिस्टर केले कडेन आसा आणि हो जो मर्डर जालो हो अंदाज 30 ते 32 वर्सांचो भुरगो आसा आणि हेजेर मर्डर जावपाचें म्हणल्यार जे सुरावले हांगा ह्या भुरग्यान खंय तरी एक बायक थेफ्ट केली आणि ह्या थेफ्टीची तो बायक थेफ्ट करतरेक तो घेवन वचपा लागतर एक स्थानीक लोक जे आसात तेणी ताका पळयले आनी तेजो पाठलाग केलो आनी ताका नुया हांगा धरलो आनी धरतरेक ताका तेणी खूब बडयतरेक तो थंय पडटरेक ताका हॉस्पिटलांत जेन्ना हाडलो त्या टायमार डॉक्टरान ताका डेथ म्हूण घोशीत केलो. हे करतरेक रोखड्या मायना कुर्तरी पुलिसांनी थंय येवन पंचनाम केलो आनी थंय जी थेफ्टाची बायक बी आसा ही बुलेट ही सद्याक मायना कुर्तरी पुलीस स्टेशनार हाडून दवरले कडेन आसा. आनीक ही एकट्याचेर न्हय मर्डर केस ही आतां खूब जाणांचेर घडटली कित्याक जे इन्फॉर्मेशन मेळटा ताका 20 ते 25 लोक हेजे फाटल्यान गेल्ले आनी तेणी तांकां खूब बडयलें म्हणून. आतां ज्या मायना कुर्तोरी पुलीस स्टेशनाचो PI आसा कपिल नायक हेणें विथ द हेल्प ऑफ SP टिकम सिंग वर्मा हेजेर एक कितल्योश्यो टिमी काडले कडेन आसात आनी ह्यो टिम्यो ह्या मर्डर केसीचो सूक्ष्म जो आसा हो लायतले आनी सद्याक कपिल नायक जो आसा PI मायना कुर्तोरी हेजे फुड्यान एक टफ आनी एक बरें हें आसा की ह्या मर्डर केल्ल्याक धरपाचो. आतां पळोवया कितपत तो धरता तो पळोवचें पडटलो कित्याक हे राती हो इन्सिडंट राती जाल्ले कारणान हांगा त्या मनशाक कोण वळखता काय ना म्हूण तो पळोवचें पडटलो. आनी त्याच बरोबर जो SP आसा टिकम सिंग वर्मा हेणें एक एडवायजरी काडले कडेन आसा आनी तेणी सांगले कडेन आसा की असले केन्ना इन्सिडंट जाता जाल्यार तुमी पयलीं पुलिसेक फोन करचो आनी पुलिसेक सांगचें म्हणून तुमी लॉ जो आसा कायदो आपल्या हातीन घेवचे न्हय. त्याच बरोबर सद्याक मायना कुर्तोरी पुलिसांनी केस रजिस्टर केले कडेन आसा अननोन पर्सनाचेर. आतां पळोवया कितपत आनी केन्ना म्हणल्यार ह्या केसीचो सूक्ष्म लायता हें पळोवचें पडटलें. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.